Hello, my beautiful people. How are you all? As you all know me, my name is Monica Fernandez. आणि हांव तुमकां आयज कितें सांगूंक सोदता. हांवें आयज मुगे स्टोरी हाडलो ना, म्हळ्यार आयज हांव तुमकां कितें दाखोवपाक सोदता. जायत जाणांनी हो व्हिडिओ चोयला आसतलो, जायत व्हायरल जालोलो आहा हो व्हिडिओ, आनी जायत जाणांनी हो चोयला. म्हळ्यार आनीकूय तुमी हो चोयाय आनी हे भाशेन हेज्या मुखार जायना जावपाक. प्लीज सगळीं जाण मेळोन आवाज उठोवयाय. ओके, हांव पयलीं तुमकां दाखयता हो व्हिडिओ. ओके, हो तेच पांय, हो तेच पांय, हो मात्ता तेका, हो मात्ता आनी तेजी सुनी मात्ता तेका. सुनी कितको मात्ती चोयाय. सून कितको मात्ती चोय, चोयला चोय कितकून तोंडाचे मात्ते चोय. जोत काण मात्ता ते पांयाचे, जोत काण मात्ता ते चोय. कितकून भायर गेलो, कितकून भायर गेलो म्हणून तूं तेका माता. तूं तेका हे भाशेन माता. कित्या मात बाय तूं तेका? कित्या माता? तूं तुजी कुडीन बरें हा? तूंय कुटोत कुटोत येयलेश मुगो, तुजेरूय म्हातारपण येयलें मुगो बाये, आनी तूं तेका माता. भायर गेल म्हूण माता. कित पोटलो घेवन गेलो तो तुगेलो? आं कित गो, कितें येयलो गो तुजेरू? तुजो पाय जाल्यार तूं हे भाशेन मात्ता आसलो तेका? वो तुजी माय जाल्यार तूं मात्ता आसलोली हे भाशेन? आनी तूं मात्ता तें मात्ते, ते दुसरें आहा तें स्वताचो पाय मरे तो तुजो. तुवें तेका सजमोवपा जाय, तेका तुवें उलोवपा जाल्यार तूं येवन मात्ता. तुजी पाय तुजे डॅडीक तूं मात्ता. शिकलोल्या ब्रुदा. कितें येयलें रे तुमचेर सामकें माय पायक मारपाचें. आनी हांवें हे भाशेन गोंयकार आमगे कोताय ते हांवें केन्ना चोयलो ना. फर्स्ट टायम गोंयकार जावं भायर जावं हांवें केन्ना इतलें टॉलरेट केन्ना चोयलो ना. सुनू सासपायक मातशी किटकिट कोताय हें हांवें आयकलां. हांवूय सुनूच म्हळ्यार आंबा अशें करून कोन्नाय रे. ओ मुगे सासमाय आसलोली ती तशें करून कोना. ती बरो करून सांबाळ कोत्ताली. ती म्हाका आसता हांव हिंगा आसतना म्हाका आसता 80 क्रॉस वारलोली ती अशें करून कोत्ताली. म्हळ्यार ती मुगे सासमाय तशें करून केलो ना, बरो भाशेन चोयला. आनी तूं पूत तेजो, तूं पूत जायन तेका तूं हे भाशेन मात्ता. कित्या बाबा? तो पांय न्ही तुजो, तेच पांय तुमकां ल्हानांतली व्हडली केलो ना. वो तुमी मुत्ताली आगताली तेन्ना तुमची काडलो ना तेणें? तुमकां म्हणलें तेणें कित्याकूच मुतिलो, कित्याकूच आगिलो म्हूण तुमकां म्हणलें तेणें? कित्या म्हूण तेका बाबड्या तुमी अशें करून केलें? तुमी चिंतना काय हें तुमी केलें तें बरें काम केलें म्हणून तुमकां हेजें दिवपा पडटलो. हेजो तुमी केलें न्ही तें फळ तुमकां मेळटलें. आनी हांव आतां देवाको इतलें मागता तुमकां तेज्या घरान रावपा रायट दिना जाल्यार पुरो म्हणून. तेज कुस्ताचें घर बांदलो तितून तुमी सुसेगाद आहाय आनी तेका थिंग राव सुसेग दिनाय. तेज स्वताच्या घरान तुमी रावंक तेका सुसेग दिनाय. आनी तेणें बाबड्यान हेज्या पयलीं कितू मार खायला आनी कित सोशील म्हूण देवा बाबडे खबरू. आनी हांव देवा आर्गा म्हणटा. देवान ते चेडवाचें तेज मोतीन गायल म्हणून कॅमेरो ऑन कोत चोय म्हणून. आनी तेणें त्या वखदार चोयलो म्हणून. आनी तेणें लिंक शेरीय केलें म्हणून. देवा आर्गा म्हणटा. त्या टायमार तेजे मोतीन तें गायल म्हणून. तेज चेडवाचें नांव मारिया, तें लंडन आसत दिसत म्हाका. आनी हेज्या पयलीं तेणें बाबड्यान कित सोशील म्हणून आमच्यान इमॅजिनूच करपा जाता. तुमी दोगांयनी कुटोत येताय मुवा तुका आनी हड्ड पळ मरे. तूंय म्हातारो भेंडा पोंग पळ मरे तुज्या. तूं हेज्या मुखार जर हे भाशेन तुका जर जायना जाल्यार तूं हे भाशेन केलें जाल्यार तुज्या भुरग्यांनी तुका माजर बरें दिसतलें? कित्याक रे तुमी तेशें करून केलें तेका? तुमी स्वता पाय आसलो मरे तो. आनी तुकाय तेणें बाबड्यान चेडवा भाशेन मानलो आसतलें. तेणें केन्ना चिंतूंक नासतलें हे भाशेन तूं तेका करीत म्हणून. तुमी कितू केलां आसता म्हूण देवा बाबड्या खबर. इमॅजिन कोता वता हिंग चिंतून म्हाका कितें जाता. 5 दीस जालो व्हिडिओ म्हज्या मुखार येता. म्हळ्यार म्हाका उलयन दिसतालें आनी कोडे म्हणलें कितें आनी कितें ना स्वत कितें ना. म्हळ्यार स्वत खबर खूंय ती. आयज आतां 5 मिनटां पयलीं म्हज्या दोळ्या मुखार पोतून येयलो तो व्हिडिओ. म्हाका दिसलें हेजेर उलोवपाकूच जाय म्हणून हांवें. कित्याक हेज्या मुखार आमगेलीं भुरगीं आहा हे भाशेन हें चोयन बी हें कितें हें सारकें. आमकांय अशें जायत काय अशें दिसत आतां. म्हाका दिसता तो कितकून तो ते हितून तो कितच बाबडो चिंतीत आसतलें आनी कितें म्हणून ना कोण. वो तो तेका बाबडो चिंतूंक हें आहा जाल्यार जावं कोण. कित्याक तो भुरगेपणाच्या हेजेर गेलो आहा आतां.
तो जाणटे न्ही तो भुरगीपणाचेर गेलो हा तुम केन्ना आयकलो ना जाणटे जाताय जाताय तितली भुरगीपण येता म्हणून केन्ना आयकलो ना शिकलोल्या बुरुदांदो केन्ना आयकलो ना आं हे भाशेन मारप एक मनशाक म्हाका जेलीन देखून हे भाशेन मारनाय आसता म्हणून तुमी मारला ते भाशेन स्वताच्या बायक कित टॉलरेट केलें तुमी तेका जाणटेल्याक 85 years ओल्ड तो आं कितें अशें करूंक जाय आसलो तुमकां तो जायना चोवपाक न्ही तुमी म्हणपा जालो तेगे आनी भुरगीं आहाय जाल्यार न्ही चेडूं आहा तेका जो आनी कोण चेडो आहा जाल्यार तुमी म्हणपा जाल्यार आपल्याक चोवपा जायना तुमी मोराय म्हणपाक तशें करून म्हणो जाय आसलो तुमी आं मातशें कुसमुसांव जाता आसलो भयण भावा मदें मातशें जाता आसलोलें म्हणल्यार हे भाशेन आं आजिलान घालपा न्ही तेका कित्याक तेजें स्वताचें घर आहा आजिलान बिजिलान घालपा न्ही तेगे स्वताचें घर तेका रायट आहा त्या घरान रावपाक आं तुमी एक तेजे दुसऱ्या भुरग्यांक तर म्हणलोलें जाल्यार तुमकां जाता आसलोलें तशें करून केलो जाल्यार आपल्याक आनी जायना चोवपाक कोडे आतां जायना आमच्या जिवाच्यान जायना तुमी आतां थोडे दीस चोया तेका तशें करून केलें काय बरें जाता आसलोलें आं आनी आतां हांव देवा कडेन इतलें मागता तें घर अंकलाचें आनी त्या घरान रावपाक अंकलाक रायट आहा आनी अंकलाक तें घर अंकलाचेंच हेंकां त्या घरान रावपाक रायट दिवपा न्ही प्लीज तशें करून जाल्यार पुरो म्हूण मागता हांकां कळोंक बरें हांकां मातशें बूद शिकोवपा बरी आनी हो विडियो जातातलो न्ही हांवें दाखयला तो विडियो न्ही तुमी चोयाय आनी शेरूय कराय ओके थँक्यू सो मच वेरी डिस्टर्ब मायंड डिस्टर्ब आहा जाणा दिसान डिस्टर्ब आहा मायंड अशें करून चोय न्ही कित्याक एके फावटी दिसता आमकांय जाता काय भाशेन अशें करून चोयल जाल्यार आं तुम तर अशें करून तुम पयलीं मनशां हे भाशेन कोत्ताय जाल्यार आतांचें जनरेशन कितें कोत्तोलें न्ही तुम बरें तें शिकोवपा जाय आसलोलें तुम 50 तरी क्रॉस आसपा नाय एक म्हणटा हांव तुमकां तुम कितें आमच्या कांय चड आहा तुम आमकां बरेंपण शिकोवपा जाय आसलोलें हें कितें थँक्यू वेरी मच एंड टेक केअर ऑल ऑफ यू